तुका आमी जो स्पॉट जो आसा हो एक्झॅक्टली मांडवी रिवर जी आसा पयलीं आमचे गोवा स्वतंत्र जावचे पयलीं हांगा एक बस स्टँड आसलो पणजेचो। हांगा कार येती लागताल्यो आनी हांगा ट्रक लागताले। हांगाले आमचे गोंयचे लोक हांगा येवन हांगाले पणजेचे लोक येवन हांगासून ते सायडीक फोंड्या सायडीक वयताले। आतां मांडवी रिवर जी आसा मिस्टर प्रमोद सावंतांच्या अंडर आनी दामू नायक जो BJPचो अध्यक्ष आसा ताका आमी सांगूंक करता की आयज हांगा जे ड्रेजिंग चालू आसा हे हांगा आमचे रेईस मागूस जे आमचे भाव पंचायत एरियेन ते लोकांनी तांकां ते कजिनो व्हडले वेसल 100 मिटर येवपाचे आसा ताका ऑब्जेक्शन हाडला। पूण आतां हेंच्यांनी नवी टॅक्टीस काडली की हांगा जे स्पॉट जो आसा इम्पॉर्टंट स्पॉट ऑफ गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हे खवटे कडेन आसा। थंयसरले हॉटेल मिरामारचे रेजिडेन्सी ते फोंडान घातले गोंयकारांक, ते कोणाक तरी दिले। आता हे बरे बरे जे आमचे स्पॉट जे आसा हे कजिनोवाले हांकां दिल्लेले आसा। एका टायमार मनोहर पर्रीकर सांगतालो कजिनो में घुस जाएंगे म्हणून। त्या मनोहर पर्रीकराचो हांकां उगडास करून दिता। आयज गोंयचो CM सांगता ऑपोजिशन बेश्टेच आड्डी मारता, खंयच्या प्रोजेक्टाक ऑपोज करता म्हणून। हो जो प्रमोद सावंताक मोद मारलेलो आसा, मोद तुका सांगूंक करता मनोहर पर्रीकरान सांगलेले कजिनो में घुस जाएंगे। आता मांडव रिवरान कोण घुसलेले आसा हे दिल्लीवाले, गुजराती, मारवाडी, रंगा बिर्ला का कोण म्हाका एक सांगा पळया। रंगा का बिर्ला आसा ते घुसलेले आसा ते हांगा सगळे बरे बरे वस्तू गोंयकारांचे जर तूं दिताय जाल्यार तुमचे अकलेचेर तूं म्हणटा तूं अक्षरशः म्हणटा तुमच्या अकलेचेर तुमी येतात हांगा दादागिरीन आयज आपणाक जाय तशें वागता। नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक हांव विचारूंक करता आनी गोंयचे CMाक आनी BJP वांगडा जे MLA आयज आसा तांकां विचारूंक करता। आनी आतां जो पणजेन आपूण इलेक्शनाक आयज रावंक करता मिस्टर पर्रीकराचो चेडो ताका हेचेर एक शब्द उलोवपाक सांग। हो हे हांगा गोंयान कितें चलता ते हांगा तेजेर मातशें उलय। हांव तुका चॅलेंज करता मनोहर पर्रीकराच्या चेड्याक, तूं येवन हो कजिनो जे तूं आतां म्हणटा इलेक्शनाक आपूण उबो रावताय तेजेर उलय, 4 शब्द उलय आनी सांग तुज्या बापायन सांगलेले आपूण कजिनो में घुस जाएंगे। आता हो कजिनो काड इलेक्शनाक जर रावंक करता न्ही। आनी मिस्टर युरी आलेमाव ऑपोजिशन लीडर ऑफ काँग्रेस इन असेंब्ली तुका सांगूंक करता हांव, तूं सांगता हे अभिजीत हो जो पर्रीकराच्या चेड्याक तूं येता त्या म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शनाक सपोर्ट करूंक करता न्ही। पयलीं तुमी भितरसून तांकां फिक्स जाल्या कोणाक BJP पर्रीकराच्या चेड्याक जर तूं सेटींग जर केलो हो 100% परत BJPन वयतलो। हे आमकां तूं तुजे कडसून बरोवन घेवपाची कांयच फायदो ना। काँग्रेसच्या टायमाचेर दिगंबर कामतीन सगळ्या कडेन बरोवन घेतले, देवाची शपथी घेतल्यो की आमी ते सायडीक वयचे ना म्हणून। आतां अभिजीत आतां कोण तो पर्रीकराचो चेडो जो आसा ताका तूं सपोर्ट करूंक करताय काँग्रेसचे आनी कोण ना रे तुजे कडेन हांगा पणजेन कोण ना। गोश्ट लक्षांत घे, मांडव रिवर ही कोणाच्या बापायची न्ही। येयल्ले सगळे जर तुम्ही दिल्लीच्या लोकांक जर दितात हे जे कोण आसात कोणाचे नवे वेसल हे करतले। आता हांव मागता हे जे ते सायडीक आमचे लॉन्ची ज्यो आसा नुस्त्याचे फिशरीज ट्रॉली ज्यो आसा तेंचे प्रोविजन तेंच्यांनी चिंतपाक जाय। हांगा जर कजिनो जर येयले हांकां कितें करतले ते हांगासून रायबंदरा त्या सायडीक व्हरतले आनी थंय तुमी रावा म्हणटले, थंय जेटी बांदून दिता म्हणटले। जशें मोपा एअरपोर्ट बांदून टॅक्सीवाले भाव आयज खंय रावता मेन रस्त्याचेर हायवेचेर रावता 6.5 किलोमिटर आनी कोण फ्लॅटांसून येयलो काय ना आमकां भिकारी कशी वाट पळोवची पडटा अशी परिस्थिती गोंयांत जी जाल्लेली आसा। आमी सुद्दां जर एअरपोर्टार जर देवपाचें जर आसा जाल्यार आमच्यो गाडयो 6 किलोमिटर भायर राव म्हणटात ते। अशी आमची गोंयची आमच्या गोंयकारांची परिस्थिती जाल्लेली आसा। मिस्टर प्रमोद सावंत खंयच्या परिस्थितीन तूं हो हांगा कजिनो हाडूं नाका। दर्यान या तुका जाय जाल्यार तुजे एरियेन व्हर, साखळे व्हर, साखळे तूं मायनींग बंद केलें, लोकांचे सगळे बंद पाड घातले तुमी। आनी हे जे कजिनो जे गोंयांत हाडून घालता न्हू हेजेर मातसो विचार कर, भुरग्यांचे भवितव्यांचे उगडास कर। हांव तुका उगडास करता
तुजो विश्वजीत राणे तो आयज सांगता न्हू फाल्यां व्हडलो फोटो येवंक जाय म्हण पेपराचेर आयज तुवें सांगता न्हू तो विश्वजीत राणे एसेंब्लीन जे कोणाक अशें करून हात दाखयताले न्ही एसेंब्लीन ते एसेंब्लीन ते दिसा हात दाखयल्लो तेणीन आनी वायट इशारो दाखयल्लो न्हू जे कॉलेजीन आनी आमचे जे इस्कॉलान जे भुरगे शिकतात आनी जे इस्कॉलांतले प्रोफेसर जे आसा प्रिंसिपल जे आसा तांकां हांव हात जोडून रिक्वेस्ट करता हे एसेंब्ली चालू आसतना तुमचे भुरग्यांक स्टुडंटांक ह्या एसेंब्लीन धाडूं नाका विश्वजीत राणेन जे सिग्नल जे दाखयलेले आसा ते हात पळोवपाक तुमी इस्कॉलाच्या भुरग्यांक आयज आमकां एज्युकेशन अशें दाखयतात की आमची एसेंब्ली अशी चालू आसा अशें आमचे गोंयान MLA आसा असो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा आनी आमचो गोंयचो डेप्युटी स्पीकर आनी स्पीकर असले उलोवपाक तांकां एलाव करता काय म्हणून तेच्या आदींचो सिग्नल हो गोंयकारांनी समजून घेवंक जाय भारतीय जनता पार्टीची सरकाराची संस्कृती आमची संस्कृती कजिनो न्ही आमची गोंयान ट्युरिजम पळोवंक कितें येताले देवळां पळोवंक येतालीं चर्ची पळोवंक येताले दोंगर पळोवंक येताले कजिनोन जे आयज जो पयशांचो लुटमार चालू आसा ब्लॅक मनी जे चालू आसा हेजेर आयज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आयज खंय आसा रे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा गव्हर्मेंटाचे पोलीस जे आहात तांकां रिक्वेस्ट करता हे जे आयज चालू आसा हे तकले वयल्यान उदक गेल्लेले आसा तेन्ना हो जो कजिनो जो आसा हांगा कजिनो हो हांगा हाडून दिवपाचो ना प्रत्येक गोंयकार हांगा रिक्वेस्ट करता जर हांगा जर येयलो जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराचो एकट्यान एक इनफ जे म्हणटा न्हू तेंच्यांनी तांकां हांव सांगता हे जे चालू आसा न्हू तुमी केन्ना रावले का म्हणून प्रत्येक गोंयकाराक हांव रिक्वेस्ट करता हेजेर सगळ्यांनी ताबडतोब हांगा एकठांय जावपाचें आनी हांकां धाडून घालपाचें आनी हेच्या फुडें नो मोर कॅजिनो नो मोर BJP इन गोवा थँक्यू